आज हांव सांगपाक सोदतां की बिरजा मुंडा जयंती सबंद गोंयभर चालू आसा. ती कलेक्टर लेवलाचेर जाता, ती डेप्युटी कलेक्टराच्या लेवलाचेर जाता, ती वेगवेगळ्या स्वरुपांत जाता. कांय आमचे जे भाव आसा, संघटना आसात, त्यो करतात, कल्याण आश्रम करता, बाकीचे रॅली आसात. म्हाका अभिमान दिसता की गोंयांत जेन्ना बिरजा मुंडाची सुरवात आमी उटा संघटनेन केली, आज ती गोंयभर सगळ्या बिरजा मुंडा हो केवळ एकट्या ल्हानशा प्रदेशाचो न्ही, तो आज सगळ्या देशात जाल्लो आसा. पूण हो स्टेटमेंट तुमचो कसो सडनली येयलो की आपणें हेल्प केलो ताका जिखपाक बाबा? तशें नासता की काही वेळार समजा जे समजा हेल्प, समजा फाल्यां आतां बाबा मालू हो आमचो एक भितर गेल्लो, ताका समजा फाल्यां कितें बरी एक संदी मेळटा, सरपंच जावपाक संदी मेळटा जाल्यार ताका समजा, बाबा, अरे, तुका सरपंच जावपाची ऑपॉर्च्युनिटी आसा अशें म्हणप कांयच ना न्ही. सो जेंचे कांय समजा सोशल वर्क आसा, त्या वेळार मनशाक सो तुवें हेल्प केल्लो? Definitely. I was a BJP vice president that time. कोण सोशल वर्कर समजा नांव येता, तांकां समजा मेळपा खातीर. फाल्यां समजा तुका दिसता प्रकाश वेळी समजा परतून ना, आमदार म्हाका नाका जावचो, तें, म्हाका. परतून आमदार जावचो, so it will be suggestion. आयज खंय तरी दिसता की ते तुमी केल्ले उपकार खंय तरी विसरलेशे आनी हे म्हाका तेजें कांय म्हणपाचें ना, so there is no comment. कोणी समजा कोणाक जेन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा, लोकां खातीर तेणी काम करचें, लोकांक वयर हाडचें आनी स्पेशली जे ट्रायबल लोक आसा, तांकां मेनी खूब हाताची गरज आसा. एनीबडी, आनी आज लिडर आसतले किंवा सारके बाकीचे कोण वेगवेगळे फिल्डान ते काम करता, कारण सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. दोन लिडर्सां मदीं जेन्ना मतभेद जाता तेन्ना अशें दिसता. समाजातले नेते आहेत तवडकर, यांनी राजीनामा देण्याचं बोलणं कितपत योग्य आहे? त्या बाबतीत मला माझे काही कॉमेंट नाही. आता मी मी सभापती नाही, त्यामुळे मी राजीनामा देतो असं म्हणणं नाही. तुम्ही अरे, पण सहकार्य केलं. पण एके सायडीच्यान तुमी म्हणटा तुमी सभापतीचो त्याग करतलो एके सायडीच्यान म्हणप म्हणटा सारकें. तुमी ताका जिखून हाडलो, तुमचो हात आसा. एके सायडीच्यान बावडो तो दुखवला, सो तुमकां तेजेर हें दिसना सपोर्ट करपाक आयज ताका? आयज आमचे फाल्यां 18 तारखेक कॉपरेटीव आमचो केपें तालुक्याक एक समारंभ जावपाचो आसा. सांगें, केपें, काणकोण तालुक्यांतल्या आमदार तांकां सगळे आमचे केपें अर्बन आदर्श हे गोवोरमेंटान आमकां इनवायट केलें, तुमी लीड करात आनी त्या त्या सगळ्या आमदारांक व्यासपिठाचेर तुमी येवचें, गॅस म्हणून आपोवचें, हें म्हजेंच प्रपोजल आसा. तातूंतलो सभापती काणकोणचो आमदार आसा ताका आपय म्हटलां, निलेश काब्राला आपय म्हटलां, सुभाष फळदेसाय आपय म्हटलां, एल्टना आपय म्हटलां. So you have not answered my question. हांव कितें म्हणटा, जेन्ना तुमी म्हणटा की तुमचो हात आसा ताका जिखून हाडपाक, आयज तो दुखवला जाल्यार तुमचो हात नाका ताका? म्हणलें मरे, पळय, आज समजा आज पळय हें इन्विटेशन दिलं न्ही, ज्या जाग्यार आमी आसतले, let them attend, let them attend. कोण तरी पेपरान म्हणलां की प्रकाश बाब सिनियर आसा, हे जे कोण दोन लिडर समजा तेजे भितर मिसअंडरस्टँडिंग आसा, तांकां एकठांय हाडचें. I think this is the process has started. I given call in paper also. All should come under one roof and they will come. तुमी फुडाकार घेतले दोगांक Yes. वांगडा हाडपाक? Yes. I know. हे दोन लिडर जेन्ना झगडटा, तुमकां दिसना की समाज खंय तरी आनी फाटीं दोन वयता? लिडर झगडना तो तुमी पेपरवाले कांय समजा अशें करपा नाका, करता अशें हांव म्हणना. दोन लिडर झगडत ना, ते एकाच पार्टी आसा मरे. एकाच पार्टी आमी कशें झगडी म्हणटले? झगडटा म्हणल्यार दोन एकाच डिफरंट पार्टीन डिफरंट वचून विधानां करता, पूण समाज खंय तरी फाटीं उरता असो दिसना? That is different, but this the leader which are in the same party, I don't think that they are fighting. सगळे एकठांय आसा. एकटा एकटा आसा. You definitely, that's why they are running the government. तुम्ही म्हणटा, पूण तशें दिसना न्हू, विधानां करता तेचे पेक्षा दिसना. See, दोन भावां भितर समजा कितें मिसअंडरस्टँडिंग जालें म्हणून ते समजा आमी दोन भाव ना म्हणपाक शकता? बरें, हे भाव कोण आतां, तूं आनी तवडकर, गोविंदान तवडकर? Whole community is our brother and sister. Okay.